हिरवीगार शेती ही शेती जावन आसा आमोण्याची. आमोण्या पयलीं कृषीप्रधान गांव म्हणून नांव लौकिकाक आसलो. आमोण्याचें नुस्तें हें सगळें नुस्तें हें गोंयभर फामाद आसलें. आमोण्याची सुंगटां खास करून फेमस आसलीं. हें जावन आसा आमोण्याचें शेत. शेताची तयारी जावन आसा आनी हांगा लावणी लावपाचो भात लावणी लावपाचें काम नेटान चालू आसा. सगळी कडेन दिसता हांगा ते लोक नेटान आपल्या शेतान काम करतात ते. हे सगळें हिरवेगार शेत अंदू वर्सा बरे तरेन सगळ्या लोकांनी प्रत्येक शेतकऱ्यान आपलें काम बरें केल्लें आसा. ह्या शेतांतले हे काम करपी सगळ्यो महिला आसात त्यो आपल्यो नेटान आनंदान हे रोवणेचें काम करतात. आई नमस्कार. नमस्कार. हे तुम्ही आता शेत लायता पळय न्हू, हय, ते कशें दिसता तुमकां शेत लायतना? शेत लायतना आमकां बरें उमेद येता सारकी करपाचें कशें अशें. पयलीं आनी आतां हातूंत कितें फरक जाला? आतां मातशें पातळ लायता, तेन्ना आमी दाट लायतालीं आनी खूब आसले लोक. आतां आमकां कोण मेळना म्हणटा भायर लोक काम करिना. थोडी शेतकरी बघ आसा ती चालू आसा अशें. आमी घरच्या घरांनी करता थोडे अडीचके पाटणी आनी आं सिड्डी हें. आतां कसलें लायलां हें? आतां हें जया. आतां खूब मेहनत कमी जाल्या, सगळी मशिनरी जाल्या. आनी जोतां आसलीं काम खूब पडटालें. मशीन जाल्यार खूब इजी जालां. फक्त प्रॉब्लम कितें जाता, लोकल कामेरी मानाय मेळोवचो मातसो प्रॉब्लम आसा. भायली कामेरी म्हणजे भायल्या स्टेजी कामेरी अशें हें करचें पडटा. कामेरी मेळोंक जाता. बाकी आदल्या सारके त्रास ना, पूण लोकांनी करूंक जाय न्हू शेतां. शेतां खूब आहा, लोक शेतां करिना. लोकांनी मेहनत घेवंक जाय, मातशें शिकोवंक जाय. फुडें आपल्या भुरग्यांक हें कांयच कळचें नाही शेतांचें. मेरो काडप, मेरो धरप हें कळोंक जाय भुरग्यांक. भुरग्यांनी मातशें लक्ष घालूंक जाय. त्या शिवाय शेतां फुडें कशीं जातलीं. नाल्यार आमकां सगळें भायल्या लोकांचेर डिपेंड रावचें पडटलें. भायल्या हेजेर तांदळाचेर आनी हेजेर डिपेंड रावचें पडटलें अशें. म्हाका सगळ्यांक रिक्वेस्ट आहा, शेतां करा फटफट करून. जाणटे आहले न्हू ते नांगरान हें करताले, बैल जोतां बांदताले. आतां आमचें मशीन आहा, मशिनान सगळें हें व्हडलेशें त्रास ना, रोखडें जाता. आतां इतके हेका घालताले 10-10, 12-12 जोतां जाय पळय. आतां एकाच दिसान सगळें जाता हें काम. पयलीं पांयांनी मळटाले, आतां मशिनांनी सगळें लुवोन जाता, मकळें जाता. कांय व्हडलें त्रास ना, खूब सवाय जाला. तेन्ना मागीर भुरग्यांक तरणाट्या भुरग्यांक रिक्वेस्ट आहा की शेताक येया, शेतां करा. त्या शिवाय फुडें ना हें फुडार. कमी जाला न्हू करप. थंय कोण शेतां करिना कांय ना म्हणल्यार आमी शेत केलां आपलें करया म्हणलें अशें तशें. आनी अशें न्हू म्हणजे भुरगीं आतां फक्त कामाक वयता न्हू. भुरग्यांक म्हणजे आयतार म्हणल्यार आयतार तेंची आनी कामां आसता. भोंवंक वयता आनी कितें करता. आतां खूब सवाय जाला. पयलीं आमी हातीन म्हणजे हातीन लुवतालीं आनी पांयान मळटालीं सगळें हें जालें. पण आतां हें सगळीं मशिनान लुवता करता म्हणल्यार मातशें आतां सवाय पडटा. आनी आतां कामेरी म्हणल्यार ही
शेत करता शेपार म्हणटात तेका हे करून कितें आतां आमचें शेत सदांच पडीत कशें पूण आमी केन्नाच सोडलें ना फकत 1-2 वर्सां मातशें सोडलें कित्याक करून जर काय मेळना फायदो काय ना आनी म्हाजी प्रगती सारकी नासल्या कारणान हांवें तें 2 वर्सां करूंक तेन्ना म्हणून सरकार कितें करून इतले कोटी खर्च करता आनी करा अशें म्हणून आमचे ज्येश्ठ हो शेतकरी सुरेश येयलो आनी 4-5 फावटी घरा कडेन मारले आनी उतारी दी हें खणया तें खणया अशें आमकां करून मातशें तयार केलें नाल्यार इतलें बरें आमी करपाचें म्हणून आतां आमचे कडेन जायना ना करुया थोडें म्हणून आतां मानाय कामे हाडून आतां इतलें झटापटनी सरकार आमकां बी दिलें गोधन म्हणून आनी गोधन बी दिल्या उपरांत मागीर थोडें आमकां जें हाडचें पडलें जें हाडलें बी आनी सगळें सरकार करता खरें पूण शेरकांक हें करपाचो कोणाच कडेन जायना आनी शेरकांक राखपाक जवळ जवळ 15 सामकी लागून करची पडटा आनी जवळ जवळ हांव तुका संक येता सारको हांगासर स पयलीं म्हटल्यार सुद्दां जाता आनी येवन हांगासर सगळी राखण करून इतलीं वर्सां आतां हें करता तर पयलीं आमी कितें करताले खुबशें शेत आमचें कातर खजन आसलेलें तेन्ना सगळें रोयताले आनी सगळें रोयल्या कारणान कितें जालें 2-3 दिसां भितर ती सगळी तयारी जाताली आनी ती शेरकांक कोणाक खावंक पावना ती परिस्थिती आतां ना आतां मोजकेच करतात आनी ते देवा खाता एक दिसा मातशें ना जाल्यार आमचें खाल्लें अशी परिस्थिती आतां खूब दूख जाता इतलो तरवो हाडलो लायलो सगळें घातलें बी आनी तें आमकां कित्याकूच आतां थंय पावना कितें आतां तरवो आतां कमी पडटा इतली जागा केल्ली आसता थोडेंच केलां पूण ते जागेक आतां पावोंक जाय न्हू. आयज हो शेत लावणीचो कार्यक्रम आमोणे हांगासर जातात. बऱ्या पैकी शेती आसात आनी सगळे आनंदान ही शेती करतात. हांव संदीप सिनारी, मेडन मिडिया खातीर आमोण्यासून.